ती भयण आमगे गांवची तें घर काडटालें. घर काडटा आसतना आतां तेगे जायते लोक वावुरताले हिंगा, पूण आमी तेंका कोणाक चोयलें ना न्हू. म्हाका सडनली ओडेसा फोन येयलो आनी मातशें वचोन म्हळ्यार आपल्या काजन पडला, वचोन मातशें खबर घे. आनी हांव धांवट येयलें. हांव येयलें जाल्यार थिंग पावलोलें, थिंग पाव एम्बुलंस ताका घाम घेवन गेली. आनी फाटल्यान आमगे एमएलए आसलो क्लाफास, तो म्हाका मेळ्ळो. चोय म्हणपा लागलो कितें जालें तें, तें काबार म्हणपा लागलो. आनी ते उपरांत आमी बरो सगळें शॉक लागलो, फकत टेंशन. आनी आमी ह्या दिसा मातशे दीस जाले. आनी आतां आमगे चोय पुलीस आनी फॉरेन्सीक युनिट येवन तेगे सगळें हें केलां. आनी हांव म्हणटा एशें करून कित्याक एशें करून जाता. आनी हे वयले लोक चोय आमी कामां तेंकां टायल्स घालपाक दवरताय वा आनी कितें, तेंकां म्हाका दिसता स्ट्रीक मातशें तेंगे डॉक्युमेंट बी कितें घेवन आमी तेंकां दवरूंक जाय. पेट्रोलिंग जाता हांगा पोलिसांली? ना, पुलीस राती खूंय पेट्रोलिंग जाताय. पंचायती एक फावट कंप्लेन केल्ली, पूण कांय खबर ना पेट्रोलिंगाची. हिंगा आमगे गांवांत ह्या वाड्यार कोणूय न्हय पुलीस, पूण आमकां एशें करून न्हू सेफ्टी ना. हांव म्हणटा कितें, तुमची सदांच करत फाटोफाट करीत रावनाका. एक दोनदां तरी पावटी मारून वचातच. सस्पेक्ट कोण ताका दिसता ताका आडायात. तुमी तालांव दिता मरे पांच मिनटां. मोटरसायकली हेल्मेट आसलें, सगळें आसलें सुद्दां तालांव दिता. आनी जे सायलन्सर रातची लावन घर घर वतात, कोण बिंदा चलयता, तांकां कोण आडायना. आनी हें पेट्रोलिंग मस्ट जावपाक जाय. आनी ते करतात, करना न्ही, पूण मातशें वाडयलें जायत आनी बरें जातलें.